मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मोदी सरकाराचे उपकार मानले। तो म्हणटा हो निर्णय म्हळ्यार एसटी समाजाचे जैत, काँग्रेसीचेर फारार फार। मूल कळपा खातीर सांगता, आयज पर्यंत गोंयांतल्या ट्रायबल भावाक आनी दुर्बल घटकाक न्याय दिवपाचें जर काम कोणी केलें आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलें। म्हणजे काँग्रेसी खातीर शेम आनी काँग्रेसीन खरें ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाचेर खरें न उलयल्लें बरें। जे मनीस केन्नाच कोणाक दिवपाक शिकूंक ना आनी ज्यांच्यांनी फुटोवपाचें काम केलां त्या काँग्रेसीन केन्नाच ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर नांव उलयल्लें चड बरें अशें म्हाका दिसता। मोदीजीची गॅरंटी येता त्या 2027च्या असेंब्लीक आमी सीट रिजर्वेशन दिवपाचें आशिल्लें। त्या खातीर म्हणजे कोणीच परत जाल्यार 2027 पर्यंत जो प्रोसेस जो आहा तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो आनी परत एकदां आमच्या ट्रायबल भावांक जे 4 सीट रिजर्वेशन गोंयांत मेळपाक जाय ते मेळटलें। इट इज अ बिल पास जाला। इट इज नॉट अ ऑर्डिनन्स, बट बिलाची कॉपी आज सांजे पर्यंत मेळटली। आणि मुख्यमंत्री सदांच सांगताले की 100% आमचें काम जें आसा तें लोकसभा निवडणूक जावच्या पयलीं जातलें आनी आमी सदोदीत एखादें काम करता आसतना ताचो पॉलिटिकल फायदो जावचो अशें केन्नाच धरूं ना। आनी संपूर्ण आदिवासी समाज जो आसा आमचो, आमचे नेते आनी सगळो आमचो समाज आदिवासी ह्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता। आणि आज पॉलिटिकल जो राखीवता जी आसा ती आज डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्या फुडारपणा सकल भारतीय जनता पक्षाच्या केंद्राच्या सरकारा सकलूच आज आमकां एक मोलादीक अशी भेट आज महाशिवरात्रीचे ती दिल्ली आसा। त्या बद्दल हांव सगळे केंद्रीय सगळे कॅबिनेटाचे हांव आभार व्यक्त करता। गोंयचे जो सरकाराचो मंत्री येतात आनी हे आंदोलन इनिशिएटीव करपा खातीर त्याच उठाच्या भितर खूब फुडाकार घेतिल्लो आशिल्लो। त्या खातीर हांव आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, प्रदेशाध्यक्ष बाब सदानंद तानावडे, आमचे मंत्री गोविंद गावडे, बाकीचे सगळे मोर्चाचे आणि सगळे लोकांचे वतीन भारतीय जनता पक्षाचे आनी गोंयच्या सरकाराचे अभिनंदन करता आसतना तांकां सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।